पायलट आहा पळय तांकांय एक बेजार घेता म्हणून. सो तुमचे कितें व्यू आहा तेजेर? आमचो व्यू म्हणजे एक आता पयलीं जेन्ना लास्ट टायम आमचो सिद्धार्थ कुंकळकर जेन्ना पळय MLA आसलो पणजेचो आनी स्मार्ट सिटी अंडर सुद्दां जेन्ना आमी इमेजीन पणजे म्हणून एक हें करपाक घेतलेलें आनी सगळे आमचे जे पायलट लोक आहा पळय सगळ्यांक आमी कॉन्फिडन्सान घेवन एक मिटींग घेवन ते मिटींगेन डिसिजन घेतलें की आमी हें करुया म्हणून. तर पूण कितें जालें जेन्ना पळय परते आमी जेन्ना तिका फॉलोअप करपाक लागले त्या वेळार हें जालें की हे पायलट जे आहा पळय ते कमी शिकलेले कारणां आसल्यान आतां नये भुरग्यां कांय येवंक ना अजून. येवंक ना म्हणजे ते कारणां वेगवेगळीं आसा. ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान सद्या परमिटांच बंद केल्या कारणान न्यू भुरगे भितर येवंक शकना ते. आनी आमी तेजेर हें केलें ना की न्यू परमीट इश्यू करा जे बेकार भुरगे आहा ते भुरगे भितर येतले आनी जेणे करून आतां सगळें जाल्लें आसा एक ऑनलायन अशें जाल्लें आसा सगळें अशें. आमकां दिसता जावचें अशें पूण जे ह्या फिल्डान जे लोक आसात ते एकदम कमी शिकलेले लोक आसा पयलीं पासून जाणटे जाल्ले आसा आनी स्मार्ट फोन कसो यूज करपाक जाय तें तांकां खबर ना. आनी तेंचे कडेन फोन जे आसा पळय धाकटे फोन आसा तेणे करून हॅलो हां सांग खंय आसा कितें आसा येवंक तेजे करून ते कॉन्टॅक्ट आसल्या कारणान ताका ती एपाची गरज पडना. दुसरी गोश्ट एप मतलब एप जर करीत न्हू एप जाल्यार आतां तुमी जाणा आतां फक्त पायलट उरूंक ना. मोटरसायकल पायलट पयलीं आसले तशें आतां उरूंक ना. तर आतां हाचे प्रायवेट लोक जाल्ले आहा. आतां स्विगी येयल्ले आसा. स्विगी बी आहा पळय पार्सल जे आहा पळय झोमॅटो आनी कितें पार्सल करता पळय ते लोक सुद्दां हितून इनवॉल्व जावन भाडें व्हरपाक लागल्या आनी तेचो बॅड यूज जावंक जायना म्हणून आमी केलें की आमी जशें चल्लां पयलीं पासून जशें चल्लां पायलटाचें पायलट एक कनेक्टीव आसा. पायलट जो आसा प्रत्येका कडेन कनेक्टीव आसा. जेजे रिलेटीव जे आसा रिलेटीव न्हू ज्या भागांतले लोक आहा पळय तेजे कस्टमर आहा सीट आहा स्कुलाची भाडी आसा आनी कशी कितें भाडें एड्युकेटाची भाडी अशी आहा पळय ती तेजेर हेजेर आसा. आतां जर ते एपाक जर बांदले गेले जाल्यार तेजो हांव नकळो कितलो बरो हें जातलो असो की आमचे जे पायलटांक. पूण हे पायलट खंयच उरतले तुमी जाणा आसतले आतां रेंट बायक आनी रेंट कार हिंगा सुरवातीक आमी ओपोज केल्लो रेंट बायक आहा पळय ताका ओपोज केल्लो. कारण कितें तर गोंयांत फक्त देशांत फक्त गोंयांत मोटरसायकल पायलट आसा आनी तो पायलट तसो उरपाक जाय. आनी ह्या पायलट वेवस्थान जे आहा पळय बहुजन समाजाचे लोक जे कमी शिकलेले लोक आसा आनी जे फायनान्शियली वीक आसा म्हणून ते लोक ह्या फिल्डान येयल्ले आसा आनी तांकां कंटिन्यू सरकारान बऱ्यान बरी सर्वीस दिवची आनी हो बिझनेस मेंटेन करचो. कारण पायलट वेवसाय हो गोंयकारांनी आपले स्वताचे निर्माण केल्लो गोंयकारांच्या विश्वासाचेर तो तरलो आनी तसो तो फुडें वचपाक जाय. ताका लागून आमी आमचें असोसिएशन जें काम आसा ते सुरवाती पासून आमी स्टँड घेतलेलो आसा की बऱ्यान बरी सर्वीस लोकांक दिवपाची हें आमचें केल्लें आसा. आनी हांव नकळो म्हाका जे गोवा मायल्स जाय भितर फक्त गोंयकार म्हाका खबर ना गोवा मायल्स टॅक्सी आहा पळय भितर गोंयकार कितले आनी भायले कितले आमकां खबर ना. कित्याक तर भितर कोणूय जातले ती ऑनलायन आसल्यार कोणूय जातले आनी तेजो कितलो बरो हें जातलो इफेक्ट जातलो तोय आमकां खबर ना. तुम्ही जॉईन जावपा ना तांकां तुमी जॉईन जायना अजून ते हांव एकटो जावंक शकना म्हणून आमी आमचे पायलट जे आहा पळय त्या पायलटांक आमी हें केल्लें ते पायलट भितर इंट्रस्टींग ना. अप्रोच केला गोवा मातसो एप्रोच केलो 2 वर्सां पयलीं येयल्लें आमचे कडेन हो एप्रोच केल्लो असो हें केला आमची मिटींग जाली अशी. तुमचो विचार ना जावपाचो जॉईन? म्हाजो प्रश्न न्हू पायलट भितर येवंक जाय न्हू. ते रेडी आसा उलयला तुमी कितें? ना उलयला कोणूच रेडी ना न्हू. रेडी ना हय ते म्हणजे आमचे विचार ना आमचे आसा तेच तेजी प्रत्येकाची जी भाडी आसा पळय ती कंटिन्यू सारकी आसा म्हणजे ती कॉन्टॅक्ट आसा मोबायलाची. आं हय आतां सरकारी डिमांड सांगपाचें म्हणजे ही आतां शेड जी आमी पळय ती रोटरी क्लबा कडून घेतल्या. पयलो जेन्ना पयलो म्हणजे आमचो सोपटे दयानंद सोपटे जेन्ना कॉर्पोरेशनाचो चेअरमॅन जाल्लो त्या वेळा पासून स्टार्ट केल्लें आनी ती प्रत्येक कदंबा बस स्टँडाचेर ही कदंब बस स्टँड आनी खंय खंय जितलो जागो पॉसिबल ऑल ओव्हर गोवा हांवें 68 स्टँड नोटिफाय करून घेतलेले आसा. सगळ्यांक सायन बोर्ड लायले. आतां हांगा जे आहा पळय लायिल्ले सगळे आतां तुमी जाणा आसतले स्मार्ट सिटी अंडर पयलो बोर्ड आमी हांगा कदंबा बस स्टँडाचेर लायिल्लो कदंबा बस स्टँडाचेर 2002 तेन्ना आमचो अशोक नायक जेन्ना चेअरमॅन आसलो म्युनिसिपालिटी चेअरमॅन तेच्या हातीन तेचे कडल्यान पयलो जितले स्टँड 18 स्टँड जे आहा पणजेन 18 स्टँड नोटिफाय केल्ले आसा आनी सगळ्याक आमी सायन बोर्ड लायले. आयज तुमी पळयतले आयज स्मार्ट सिटीचे अंडर सगळे ते स्टँड काडून उडयल्ले आसा जेणे करून आयज आमकां म्हणजे रावपाक ते जागो ना अशें जाल्लें आहा. पूण आमी परत ओपोज हें करताले अशें की ते स्टँड काडल्यात पळय ते तुमी परत करात तें जायना अशें. दुसरी गोष्ट गेल्या म्हयनो 1.5 म्हयन्या पयलीं सीएमाची साखळे वचून हांवें भेट घेतली आमच्या मंडळान आनी तेंचे कडेन थंय उलयल्लें अशें की जे खंय हें आसा पळय
स्टँड नोटिफाय स्टँड जे आसा आनी पॉसिबल जागे खंय खंय आसा इवन कदमा बस स्टँड जागे आसा सगळे स्टँड आहा पूण थंय जागे पॉसिबल जागे आसा थंय स्टेडीचें प्रोविजन करचें म्हणून आनी तेणें आमकां आश्वासन दिलां गेल्या वर्सा आमचो विजय सरदेसायान हो टॉपीक एसामतल्यान काडलेलो आनी तेन्ना आश्वासन दिलें आमच्या सीएमान की खंय खंय जाता तो आमी हें करता म्हणून पूण तेच्या उपरांत हांवूय मेळ्ळो आनी तेणें आश्वासन दिलां आतां आमी ते लिस्ट करता खंय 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 पॉसिबल आसा ते लिस्ट केलां आतां फक्त तें प्रोवायड करपाक गोंयभर आतां पायलट संख्या आहा पळय टोटल सामके 2000 सामके कमी जाल्ले आसा 2000 कमी आतां हेका कारणां कितें सांगता तुमकां एक म्हणजे चडशे लोक जाणटे जाल्ले आसा तुमी जाणा 2003-04 पासून परमिटां दिवपाची बंद केल्ली आसा त्या वेळार परमिट हांवें बंद करून घेतलेली कित्याक प्रत्येक स्टॉनाचे 35-40 20-25 गाडयो जाल्ल्यो अश्यो आनी त्यो ओव्हर जाल्ल्या कारणान न्यू परमीट आनी थंय घालूं नाका जाय न्यू स्टँड हें करुया नोटिफाय करुया थंय कित्याक आतां ब्रॉड सिटी व्हडली जाल्ली आसा सगळें जाल्लें आसा न्यू हें करुया थंय घालुया आनी मागीर हें चालू करुया अशें पूण त्या वेळा पासून जे परमिटां बंद आहा ती ह्या वेळ पासून परमिटां बंद आसा